आज तुमचे मुखार हो व्हिडिओ घेवन येवपाक एक खास कारण आसा आनी तें कारण म्हणजे आज आमी मातशे खूश आसा। खूश ह्या कारणा खातीर आसा की फाटल्या 7 वर्सांची मेहनताचे एक मायलस्टोनान रुपांतर जालां आनी तें म्हणजे 2 लाख सबस्क्रायबर्स। आनी फेसबुका खातीर फेसबूक हो महत्वाचो प्लॅटफॉर्म जावन आसा सगळ्या मिडियां खातीर। आमी खुबशे फावटी म्हणटा फेसबुकार पळयले, फेसबुकार लायव्ह आशिल्ले, फेसबुकार घाल मरे फेसबुका वयलो व्हिडिओ। सो आवडू ना आवडू फेसबूक आनी फेसबुका वयले कॉमेंट हेज बिकम इन इंटेग्रल पार्ट ऑफ द मिडिया। तर आमची जर्नी सुरू जाली अशा वेळाचेर जेन्ना फेसबुकाक मिडिया चड सिरियसली घेनाशिल्ले। जेन्ना गोवा न्यूज हब काडपाचें जालें तेन्ना आमचे कडेन टीव्ही चॅनला खातीर पयशे नाशिल्ले आनी फेसबूक हो फुकट मिडियम म्हणून आमी थंयच्यान सुरू केलो, कारण आमच्या फाटल्यान कोणूच फायनान्सर नाशिल्ले। तेन्ना फेसबुकाचेर आमी व्हिडिओज घालपाक सुरू केले तेन्ना सगळ्यांनी आमकां हांसपाक सुरू केलें। मागीर आनी परत हांसपाक सुरू केलें जेन्ना आमी फेसबुकाचेर मुलाखती घेवपाक सुरू केले। म्हाका याद आसा आमी जेन्ना मुलाखती घेताले फेसबुकाचेर आनी सिरियस पॉलिटिकल मुलाखती घेताले तेन्ना आमकां सगळे जाण विचारताले की आरे हें टीव्ही चॅनला वयली गजाल तूं फेसबुकार कितें करता। आनी खास करून म्हजे बाबतीन जेन्ना हांव टीव्ही चॅनलार पयलीं येतालो आनी थंयच्यान हांवें फेसबुकार शिफ्ट केलें आनी स्वताचो गोवा न्यूज हब चॅनल काडलो तेन्ना प्रत्येक जाण म्हणपाक लागलो आरे चॅनल काड मरे फेसबुकार कितें करता अशें म्हणून लोक हांसताले। पूण रिस्पॉन्सूय बरो येतालो। सुरवेक रिस्पॉन्स तितलो येवना पूण मागीर रिस्पॉन्स वाडत रावलो आनी आमचें कॉन्फिडन्सूय वाडत रावलें। म्हाका याद आसा आमी 5 सिरीज सुरू केली ती कोवीड काळांत आनी महादेव जोशी जे सद्या ना, खुबश्या जाणांक याद आसतले महादेव जोशीचे रॉकेट आनी चंद्रार डायरेक्ट चंद्रा वयलो महादेव जोशीचे जेन्ना आमी फेसबूक लायव्ह पासय केली तेन्ना 3000 लोकांनी ती पासय लायव्ह रावून पळयली आनी भितरले कितलेशेच जाण थंय कॉमेंटान थंय आमकां रिस्पॉन्स करताले। ते वेळ असो आशिल्लो जेन्ना आमचे कडेन कॅमेरामॅनूय नाशिल्ले, स्टाफूय नाशिल्लो, कांय 4-5 जाण मेळून आमी करताले आनी हांव स्वता एकटोच म्हज्या मोबायलाचेर शूट करतालो आनी सेल्फी मोडाचेर शूट करतालो आनी तशी ती पासय सुरू जाल्ली। ती याद आसा आनी याद काडटा खास करून कारण फेसबूक हे मिडियम कितलें स्ट्रॉंग हें सांगपा खातीर जेन्ना ती पासय चलताली तेन्ना लोक कॉमेंट मारताले आनी ते कॉमेंट पळोवन महादेव जोशी परत त्या कॉमेंटांक रिप्लाय दितालो। अशें इंटरेक्शन करपाचें साधन फक्त फेसबुकान आसा, कारण आमी जर टीव्ही चॅनलाचेर गेले जाल्यार आमकां खबर ना की कोण पळयता आनी जो पळयता ताका ते कॉमेंट मारपाक मेळना। उपरांत यूट्यूबूय आयला पूण तातूंतय थोडे रिस्ट्रिक्शन्स आसा पूण फेसबुकान ही रिस्ट्रिक्शनां नाशिल्लीं। सो फेसबूक आमचो वाडत गेलो आनी उपरांत आमी यूट्यूबार आसा, इंस्टाग्रामाचेर आसा, ट्विटराचेर आसा, पूण फेसबूक हें म्हत्वाचें एक मिडियम जावन गेलें जे गोवा न्यूज हब चॅनल वाडत गेलो। आज आमी परत हो व्हिडिओ हाजे खातीर हाडटा जे लेट पळयता तेंचे खातीर की आमकां 2 लाख सबस्क्रायबर जाले। 2 लाख सबस्क्रायबर जाल्ल्याची खुशी आसाच पुणून ती खुशी आमची न्ही, ती खुशी सगळ्यांची तुमची, कारण आनी क्रेडीट गोज टू यू। आमी कंटेंट केलें म्हणून सबस्क्रायबर वाडना पूण सबस्क्रायबरांनी जेन्ना मोग दिलो आनी विश्वास दाखयलो तेन्ना सबस्क्रायबर वाडटा। हांव जाणा कांय सबस्क्रायबर अशे आसा जे सदांच म्हाका नेगेटीव कॉमेंट करता, नांव घेना तांची कारण आसात खुबशे जाण जे केन्ना आयलो की हो RSSाचो, हो विकलेलो रिपोर्टर, वो आनी कितें गोदी मिडिया असो करता। पूण तेन्ना आमी जेन्ना तेंच्या फावरान जेन्ना मुलाखती घेता तेन्ना ते हो बरो रिपोर्टर, हो एकदम बरो अशें कॉमेंट करता। आनी आमचे जर टॉप फॅन म्हणून लिस्ट पळयत जाल्यार सगळे टॉप फॅन अशे आमचे सबस्क्रायबर आसात जे कॉमेंटांनी आमकां क्रिटिसिजम करीत आसता। तांच्या खातीर हांव म्हणजे मोठो देंवचार विलनसो, पुणून तेणी इतलो मोग दिला आमकां की ते आमचे बरोबर रावल्या। सो आमी तांकां क्रिटीक म्हणून पळयता आसतना आमी तांकां आमचे बरे मागपी म्हणून पळयता। घडये तांचे अपेक्षा आसा की आमी आनी बरें कॉमेंट करचें किंवा आमी खंय चुकता तें आमचे नदरेक हाडून दिता। सो नेगेटीव कॉमेंट करपी वाल्यांक सगळ्यान पयलीं देव बरें करूं, कारण तुमच्या कॉमेंटाक लागून बाकीचे लोक पळयता आनी आमचे सबस्क्रायबर्स वाडल्या। पॉझिटीव कॉमेंट करप्यांकूय देव बरें करूं, कारण अशे खुबशे कॉमेंट आमी वाचले जेका लागून एक उर्बा येता की आमी जें करता तें सारकें। घडये आमी म्हणना की आमी करता तें 100% सारकें, कारण आमचो हो लर्निंग प्रोसेस आसा आनी सद्या मिडियाच्या जगतान असो कोणूच परफेक्ट ना। आय कॅन से इट फर्मली। खंयचीय मिडिया हावस घेया खंय तरी तांचे प्लस मायनस आसताच, ते प्लस मायनस आमचेय बरोबर आसा, पुणून तुमच्या कॉमेंटा वरवीं आमकां कळटा आमी खंय चुकता तें। आतां 2 लाख सबस्क्रायबर म्हणजे 2 लाख फॅमिली। आमी तशें पळोवंक गेले जाल्यार 15 लाखाचें गोंयचें पॉप्युलेशन, तशें पळोवंक वचत जाल्यार सुमार 15 लाखां मदले 2 लाख, कारण आमचे चडशे गोंयकारूच आसा
हे गोंयकार आमच्या बरोबर आसा आनी आमकां दिसपट्टे ते पळयतात. देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंय म्हणटा आमी 3 लाख जावचे म्हणून. 3 लाख जावपा खातीर तुमचीच मदत जाय पडटली. पूण 3 लाख जायना सुद्दां जाल्यारूय आमकां वायट दिसचें ना, कारण 2 लाख जे तुमी आमचे बरोबर पयलीं पासून आसा ते आमकां सगळ्यांत म्हत्वाचें, कारण तुमीच आमचो सपोर्ट आनी तुमकांच लागून आमी गोवा न्यूज चॅनल हो एक ब्रँड करपाक पावले. परत एकदां सांगता, जेन्ना आमी सुरवात केली तेन्ना आमकां कोण सिरियसली घेनाशिल्ले, पुणून तुमचे सारके लोकांनी आमचे बरोबर रावून आमकां जो मोग दिलो आनी आमचेर जो भरोसो दवरलो, विश्वास दवरलो, ताकाच लागून आमी हो मायलस्टोन अचीव करपाक पावले. आनी फुडें कांय म्हणिना, कारण तुमकांय वेळ नासता फेसबुकाचेर लांबचे लांब भाशणां आयकुपा खातीर. सो देव बरें करूं आनी मनांतल्यान देव बरें करूं. आनी आमी अपेक्षा करता की तुमचो मोग असोच फुडें फुडें रावचो, तुमी सपोर्ट करचो, तुमी कॉमेंट करचे. कांय टायमार नॅगेटीव कॉमेंट वायट दिसता, पूण 2 दिसांनी विचार केलो की दिसता आसूं ताका कितें तरी वायट दिसलें आसतलें म्हजें, म्हणून ताणें कॉमेंट मारला. सो नॅगेटीव कॉमेंटवाल्याकूय देव बरें करूं, पॉझिटीव कॉमेंटवाल्याकूय देव बरें करूं, क्रिटिसिजम करता तांकां देव बरें करूं, एप्रिसिएट करता तांकां देव बरें करूं. आनी खास क्रेडीट हांव तांकांय दिता जे म्हजे बरोबर सद्या आसा, जे दीस रात म्हजे बरोबर वावुरता. आमची टीम जी कंटेंट क्रिएशनान मदत करता, आमचो व्हिडिओ जर्नलिस्ट म्हणपा जाता, व्हिडिओ एडिटर म्हणपा जाता, कितेंय म्हणपा जाता, आमचो खामो आसा तो म्हणजे नीरज बांदेकार. तो आमच्या फाटल्यान सदांच आसता, आतांय शूट करता आसतना तो फाटल्यान उबो आसा. आमचे बरोबर आसा मार्केटींग टीम जी हेड करता आमचो दिपेश नायक. दिपेश नायक आमचो असो आसा जो उदका भशेन खंयच्याय वटेन ताका यूज करपाक मेळटा, खंयच्याय बाटलेन घातल्यार तो शेप जाता, केन्ना मार्केटींग जाता तो, केन्नाय वचून रिपोर्टींग करता. आमचे बरोबर आसा बाकीची टीम. आमी याद करून दिता, हनुमंत नगलूर सारको रिपोर्टर जेन्ना आमकां जॉयन जाल्लो तेन्ना घडये ताणें चिंतून आशिल्लें की तो एक ब्रँड जावन मार्केटान येतलो म्हणून. सद्या हनुमंत नगलूर हो आमचो ब्रँड जावन आसा, जो मार्केटान वचून वेगवेगळ्यो मुलाखती करता, विशय तुमचे मुखार हाडटा. कौशल पालेकार आमचे बरोबर आसा, जो पयलीं पासून आमकां साथ दिता. आनी एक खामो आमचे बरोबर आसा प्रणय शिरगांवकर, जो प्रणय हालींच आमकां जॉयन जालो, पूण खूब चड वेळ लागूना ताका, थोड्याच दिसा भितर तो आमची टीम जाल्ली आसा. हालीं परत जॉयन जाला ओंकार अंजुनकर. तो ओंकार अंजुनकर हो आयिल्लो मार्केटिंगाक, पूण हळू सद्या रिपोर्टर जाता, कारण गोवा न्यूज हब इज अ चॅनल वीच इज रन बाय रिपोर्टर्स. सो नॅचरली सगळे रिपोर्टर जाता. बाकीचे व्हिडिओ एडिटिंगान सगळ्यात म्हत्वाची भुमिका आमचो केशव जामुनी म्हणून आसा. तो एक्चुअली दॅट इज हिज फर्स्ट जॉब, पूण तो फर्स्ट जॉब आसून सुद्दां जे तरेन तो काम करता तें पळयत जाल्यार दिसना की हाका एक्सपिरियन्स ना. आनी सूरज सहदेव हो अपलोडींग करता दीस रात. जर आमी तुमकां अपलोड करून बातम्यो हाडपाक शकता जाल्यार सूरजाचें नांव येवपाक शकता. सो बाकीच्या सगळ्यांक देव बरें करूं जे आमचे कडेन संबंदीत आसा, जाणी पूर्ण वेळ आमकां दिला आनी हे कंटेंट क्रिएट करपा खातीर जे मदत करता तांची नांवां सांगलीं, तांकांय म्हाजे टिमीकूय देव बरें करूं, कारण ऑफिशियली तशें सांगपाक आमकां एकमेकाक संवयूय ना आनी जायना. सो पळयत रावात गोवा न्यूज हब.